हाय एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय व्लॉग. आयज न्हू हांवें तिसऱ्यो हाडला. हांव कशें करता सुके तिसऱ्यांचे ते तुमकां हांव दाखयतलें आयज. तिसऱ्यो करपाक इजी, खूब इजी आनी रोखडे बी जाता ते. सो हांव तुमकां दाखयता तिसऱ्यांचे सुके कशें करपाचे ते. आतां हे तिसऱ्यो घेतला हांवें कल्लोन. आतां हे तिसऱ्यान हो कांदो, एक कांदो घेतला हांवें, मोठो कांदो, आनी 2 टमाटा घेतला हांवें बारीक, आनी 2 मिरसांगो घेतला पळय. सगळे घालपाचे. एक अर्दो ग्लास उदक घालून शिजोवन दवरपाचे. अर्दे नाल्लाची सय घेतला. ते सयेन हळद घेतला आनी एक अर्दो चमचो मिरसांगाचो पावडर आनी इल्लें उदक घालून ते वाटून घेवपाचे. चड बारीक वाटपाचे न्हू आं, मातशें मोठेचशें वाटपाचें. हातून न्हू सुकी कोथमीर थोडी घालूंक जाय. सुकी कोथमीर ना जाल्यार सुकी कोथमिराचो पावडर सुद्दां घालूंक जाता. हांव विसरलें सांगूंक, सो आतां घालता आनी मातशें वाडटा. मातशी मोठीच दवरपाची आं, चड बारीक करप ना. हे पळय हें शिजता. मातशें मदीं मदीं धवळत रावूंक जाय आं. आनी हें वाटलां न्हू तें घालपाचें हातून. घालून बरें मिक्स करपाचें. गॅस मिडियम दवरपाचो आं, चड फास्ट दवरपाचो न्हू. मिडियम गॅसाचेर हें शिजोवन घेवपाचें आनी चवी पुरतें मीठ घाला. बरें धवळत रावात आं, मदीं मदीं धवळत रावात आनी धापून मंद आंचेचेर शिजोवन घेया. आयिल्लें आसा. तुमकां जाय जाल्यार लास्टाक इल्लो गरम मसालो ऍड करूंक जाता. जाय जाल्यार सगळें उदक सुकत आयिल्लें आसा. मातशें फास्ट गॅसाचेर दवरून उदक सुकून घेया. तयार जाल्लें आसा हें. आनी वयल्यान इल्ली न्हू जिती कोथमीर घालपाची. हें आसा आमचें तिसऱ्यांचें सुकें. तुमकां सगळ्यांक म्हाजी रेसिपी आवडली आसतली. प्लीज ट्राय करा आनी प्लीज लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब.